मॅडम काल जे आम्ही ऐकले लेट नाईट अटॅक जे रिस्पॉन्स इंडियेचो रिस्पॉन्स जे पाकिस्तानार आसा जे अटॅक जाले ऑपरेशन सिंदूर तेजेर तुमकां कितें सांगपाचें आनी कितें दिसता तुमकां आमचो आयज मॉक ड्रील बंद जाता आमी कितें एक्सपेक्ट करपाचें फ्युचर पळय खरें म्हणलें जाल्यार जे तेंची स्कीम आहा पळय सिंदूर म्हणून कितलें सुंदर नांव दिलां ताका कित्याक इतलें सुंदर नांव दिलां आनी त्या हेज्या प्रमाणे इंडियेची आर्मी पळय काम केलां काल खरेंच हांव तेंचें मनापूर्वक तेंचें अभिनंदन करता की तांकां अशेंच यश मेळ्ळ्या पुरो आनी हें सक्सेस जाल्या पुरो आनिकूय आतां 9 जाग्यार तेंच्यांनी सिंदूर हें दवरून तेंच्यांनी 9 जाग्यार तेणें एटेम्प केलो आनी 9 जाग्यार एटेम्प करून तेंच्यांनी कितले तरी 70 का 80 लोकांक अतिरिक्त आसलेले म्हणजे टेररिस्ट जे आसा तांकां तेंच्यांनी मारलेले आसा खूब बरी गजाल आसा हें अशें खरें म्हणजे जाल्यार खूब पयलीं जावपाक जाय आसलें हें आतां जालें सुद्दां जाल्यार कांय ना देर से आये दुरुस्त आये अशी जी म्हण आसा ती खरें म्हणे बरें आसा इंडियन आर्मीचें काम पळय आसा आनी मिनिस्टरांनी म्हणजे आमच्या प्रायम मिनिस्टर आनी रक्षा मंत्रीनी जे सगळे हें केल्लें आसा त्या लोकांनी पळय बसोन मिटींग घेवन हें ठरयलें की अशें करपाक जाय म्हणून जाल्यार खरेंच मनानसून अभिनंदन करीत दिसता म्हाका सगळ्यांचें आनी अशेंच जावपाक जाय कित्याक हांकां हें अशेंच उत्तर आसूंक जाय ह्या लोकांक ह्या टेररिस्टांक अशेंच उत्तर आसूंक जाय हेज्या शिवाय हे लोक वटणीर येवचे ना हे लोक मुसलमान धर्माचे आसून दुसऱ्या जे लोक मुसलमान आसा तांकां सुद्दां हे लोक त्रास करतात आनी आज तुमकां खबर आसा पहलगामाक जे जाले 9वी व्हंकालेचो घोव थंयच्या थंय हें जालो ती बाबडी पश्तावा अरे कितें जालें कशें आपलें लग्न जालें आनी रोखडेंच 4 दिसां भितर आपलो घोव गेलो तिका तिची सुदूच ना म्हणजे तिजो सिंदूर हें नांव दवरलें काय कितें आर्मीन अशें दिसलें तुमी आज आमकां मारतात आमच्या लोकांक म्हणजे इंडियाच्या लोकांक फाल्यां ते तुमचेर जातले हे तेंचो विचार केन्ना आसलो ना 9 जाग्यार एटेम्प जाला म्हणटा आनी बरी गजाल आसा हें अशेंच चालू उरूंक जाय जेन्ना जेन्ना हें अशें कितें जातलें उत्तर दिवपाचें जर तर आसा आतां आमच्या प्रायम मिनिस्टरान सांगलेलें तेंचें उदक बिदक सगळें बंद करता म्हणून तेंचे हांगासर कितें वस्तू तेंच्यो पळय आमच्या इंडियाक येता तें सगळें बंद करपाचें आनी आमच्यो वस्तू तांकां धाडपाचें न्हू तेंचें देवाण घेवाण आसा तें सगळें बंद करपाक जाय अशें आमकां दिसता आतां हे 70 मेले ते आमकां सेफ दिसता कित्याक 70 टेररिस्ट मेले म्हणजे 70 जाणांचो आमचेर अटॅक कमी जालो अशेंच आख्खे टेररिजम हे फावटी आमकां चान्स मेळ्ळा आख्खे टेररिजम काबार करून उडोवपाचें तुमकां दिसता कितें आसा तुमकां रिक्वेस्ट गव्हर्मेंट न्ही बरें म्हाका पळय आतां 70च मेळ्ळे म्हूण ना तेंची लाखांनी तेंची आसूंक शकता तेंचे मेंबर त्या लोकांक भडकोवन हे टेररिस्ट करतात तांकां ट्रेनींग दिता आमी खूब फावटी पळयता की ते लोक ट्रेनींग दितात गन बीन कशें चलोवपाचें करपाचें हे खरें म्हणजे जाल्यार ज्या जाग्यार ट्रेनींग बिनींग दिता तो खरो म्हणजे जाल्यार जमीन दोस्त करपाची गरज आसा आज 70 लोक तेंचे ना जाले फाल्यां 70,000 तेंचे लोक ना जावपाक जाय कितले कितें टेररिस्ट आसा तो आजून पर्यंत कोणाकूच तेंचो हें म्हणजे नंबर वायज आजून कोणाक खबर ना पण हे जाता तितले बेगीन हे सगळेच तांकां काबार करपाचें हे आमच्या गोवाचे इंडियाच्या आर्मीन करपाक जाय अशें आमकां दिसता आयज मॉक ड्रील जाता गोंयानूय आख्खे देशभर जाता आनी मॉक ड्रील म्हणल्यार एक वॉर टायप सिच्युएशनाक कशें हँडल करप लोकांनी तुमकां कितें सांगपाचें लोकांक आमच्या भुरग्यापणान एकदां तशें न्ही आमकां मातसो उगडास येता की आमकां सगळे खिडक्यांचेर न्ही भितरली लायट पेट्टा ती भायर कळोंक जायना म्हणून हे पेपर लावन बंद करपाक लायले जसो सायलन्स येयलो जाल्यार लायट बीट सगळें बंद करप मागीर दुसरी गजाल आसा की खंय भायर सरप ना बाजाराक थोड्याच वेळार वचपाचें आनी पटापटा बाजार घेवप घरा कडेन येवप रातच्या वेळार भोंवप ना रातभर लायट पेटोवन दवरप ना 7 पयलीं जेवन न्हिदपाक जाय अश्यो खुबश्यो ताका तरिका आसा आनी हे सगळें करपाक सगळ्यांनी सहयोग दिवप चड गरजेचें आसा गोंयकारांनी अशें म्हणून न्ही सगळे ऑल ऑफ इंडिया लोकांनी सपोर्ट करपाक जाय जावं कसल्याय धर्माचे लोक जावं आमच्या इंडियान पळय आसा त्या लोकांनी सगळ्यांनी जर जेन्ना सपोर्ट दितलो तेन्नाच आमी हांगा सुशेगाद रावंक शकतले आनी म्हणूनच म्हजें रिक्वेस्ट आसा सगळ्यांक की आमकां आमी सांबाळपाक जाय जाल्यार सरकारान जें हाडलेलें आसा मातशें हें ताका सपोर्ट करप चड गरजेचें हें आमकां कित्याक पडलां अशें कोणें करप न्ही
पुलिसांक सपोर्ट करप, मागीर नेविकारांक सपोर्ट करप, डिफेन्स पर्सन जे आसा तांकां सपोर्ट करप हें चड गरजेचें आसा. आनी लास्ट म्हणल्यार आतां तुमी जाणा वॉर लायक सिच्युएशन तर जालें, आमचे गोंयकारान जे जे एक्स डिफेन्स पर्सनल सगळे आहा तांकांय उलो येतलो, आमचे भाव, आमचे पाय, आमचे भुरगे वयतले. तुमकां कितें सांगपाक तांकां मोटिवेशन कितें आसतलें? मोटिवेशन म्हणजे सिंदूर नांव जें दवरलां ती एक खरी आंगाक उर्बा येवपा सारकी. एक म्हाज्या भयणीचें सिंदूर, एक म्हाज्या आवयचें सिंदूर, अशें कशें हें कपलाक आदार हो सिंदूर अशें म्हणून एक चुटकी सिंदूर अशें म्हणटा पळय त्या भशेन हेका म्हणजे हो जो प्रोग्राम करपाचो आसा ताका एक हें नांव दवरलां सिंदूर. आनी हेका लागून सगळ्यांनी जोशान भायर सरप गरजेचें आसा. आज सगळ्या सोशल वर्करांनी मागीर अशे एक्स मिनिस्टर हे आपले नेवीचे लोक आसात तेंच्यांनी एक दुसऱ्याक मार्गदर्शन करप. जाल्यार पुलीस एक्स पुलीस आसा, प्रेजेंट पुलीस आसा, सगळ्यांनी एक दुसऱ्याचे कांय तिडक ताडक काडनासतना आमी आमची इंडिया कशी वाचोवची हें पळोवपाचें चड गरजेचें आसा. आज आमी धोक्यान आसा अशें दिसता आनी हो धोका जर पयस करतलो जाल्यार आमच्या भितर सगळ्या भितर गोडसाण आसूंक जाय जेणे करून आमी फायट करपाक शकतले. थँक्यू तारा मॅडम, आयज आमकां उलयलें म्हणून. थँक्यू.